जॉयल हांवें पयर आलेक्स सिक्वेरा कडेन उलयतालो. व्हेरी इंट्रस्टिंगली ताणें सांगलें ही वॉज व्हेरी अपबीट वेन आय आस्क्ड हिम अबाउट सालसेत. अल्टिमेटली जशें किशोरान सांगलें सालसेतीच्या भायर हिंदू मतां जाय जाल्यार हे सगळीं लास्टाक येता आनी सालसेतीच्या भितर आनी सालसेतीच्या भायर अशें एक दोन आमी भाग करून तुगेले उलयता आतां. दॅट डे आलेक्स सिक्वेरा वॉज व्हेरी अपबीट. ही वॉज सेईंग दॅट सालसेत बेस्टियन ऑफ काँग्रेस कोण म्हणटा खंय तो आतां आमदार पळय कोण जिखून आयले ते. सो बीजेपी and this new BJP have started a narrative saying that we are Bastian कितें. How do you look at that? See, Pramod, the BJP was the strongest in Salsette during Parikar's time in 2012. So तेन्ना तेणें मिशन सालसेत बी केल्लें आनी सगळी एक चळवळ केल्ली. So we saw that there was some kind of an understanding between the minorities and the BJP, and that is how BJP was at a high with the minority support. But त्याच्या नंतर after that it was very evident that there was a complete split. If you see even the last elections, the minorities have not gone with the BJP to that an extent which they expected. आणि थोडे कॅन्डिडेटांक असलो हें पडला की डिफिटेड इवन कम टू आवर नुवे कॉन्स्टिट्युएन्सी. आय टायम एंड अगेन टोल्ड यू दॅट BJP कितलोय तूं डेव्हलपमेंट प्लॅनकाचेर गेलो जाल्यार थिंगा मार बसला कॅन्डिडेटाक. सो ऑन वॉट प्रिमायस आर यू एक्चुअली मेकिंग दॅट स्टेटमेंट? आय रियली डू नॉट नो. Point number one. I asked him this question, and the premise that he was giving was that right now they have Digambar Kamath with them. Right now they have Ullas Naik Tuekar with them. They are saying that we had a MLA in Kunkoli just last election. So they are making this, and they are saying that rest of the two MLAs are AAP MLAs. So where is the Congress? See, Pramod, I'll counter that to an extent that by the just mere fact that you have a leader, Digambar Kamath, yes, I can say Margaon, he may have that swing whichever party he goes, voters can Alex swing. Reginald is also with them. Alex Reginald may be with them, but whether the voter will shift is a question. Yeah. In Nuve now, I'll tell you again, Babashan also was a BJP face to a certain extent because he actually went with the BJP, did development, all of that. Voters did not go with him. Voters actually gave him a thumping defeat. He was relegated to the 4th position. So what I am saying is, whether the leader moving to the BJP, whether the voter also will move. This is very interesting. ह्या प्रश्नाचे किशोर तो आर्ग्युमेंट तो तसा की दिगंबर कामत असा आज ते मागीर ते सगळे सुदीन आहा रवी आसा हे सगळे सांगता ते. दिगंबर कामत आसा, नावेली म्हणटा ते MLA आसा, कुंकळी म्हणटा ते आमगे MLA आशिल्लो एनिवे बेज आसा आमची, कुर्तोरी आलेक्स रेजिनाल्डांचे बरोबर आसा, बाणावली आनी विडली म्हणटा ते आपाचो MLA आसा. सो काँग्रेस म्हणटा ते कितें हो जो आर्ग्युमेंट ते घालता हातूंत भितर कितली तथ्य आसा नंबर 1. आनी नंबर 2 हे आपली सो कॉल्ड बेस्टियन आपली दवरपा खातीर काँग्रेस सद्या कितें करता? प्रमोद, सालसेताचो जर विचार करीत जाल्यार काँग्रेस आपले बेस्टियन दवरपाक कितें करता हाचो विचार करपाची गरजूच केन्ना काँग्रेसीक पडोंक ना. कारण काँग्रेसीन एक ठरयल्लें आहा की सालसेत हो आनी खंयच वयचो ना म्हणून आनी खंय वचपाक शकना म्हणून. आनी तशे प्रयोग जाले मदीं आनी ताचो इफेक्ट काँग्रेसीचेर पडलो. मागीर तेंच्यांनी तो कोर्स करेक्शन केलो. आतां दिगंबर कामत BJP बरोबर आसप हेचो फायदो मडगांवा बरोबर सालसेतीन थोडोफार BJPक जातलो, प्रश्नूच ना. पूण जर दिगंबर कामत आयज मिनिस्टर आसलेलो गव्हर्मेंटान जाल्यार डबल फायदो जातलो आसलो. आयज आलेक्स सिक्वेराक तेंच्यांनी मिनिस्ट्री दिली. आलेक्स सिक्वेराक मिनिस्ट्री दिवन BJPक बाबा खरोच फायदो जातलो काय कितें हो आतां प्रश्न आसा. आतां आलेक्स सिक्वेरा जेन्ना BJP गव्हर्मेंटान वचून मिनिस्टर जाता तेन्ना अशा पद्दतीचो एक कॉन्फिडन्स बिल्डींग करपाक लागून अशें स्टेटमेंट तेणी करप हें स्वाभावीक आहा. इट इज जस्ट अ कॉन्फिडन्स बिल्डींग. प्रॅक्टिकलिटी जर तूं पळयशीत जाल्यार पास्ट एक्सपिरियन्स आमकां अशें सांगता की सालसेत आनी अदर पार्ट्स ऑफ गोवा तेंचो MLA शिफ्ट जाल्या उपरांत वोटर शिफ्ट जावपाचो जो पद्दत आहा ती आमी नॉर्थ गोवान पळयता. पूण सावथ गोवान MLA जरी शिफ्ट जालो वोटर शिफ्ट जायना. वोटर आपल्या जाग्यार रावता आनी MLA जो MLA शिफ्ट जावन गेला पळय तेंचो घात करता हें आमी हेच्या पयलीं एक्सपिरियन्सान पळयलां. सो आलेक्स सिक्वेराचो स्टेटमेंट इट इज जस्ट अ कॉन्फिडन्स बिल्डींग. इट हॅज नो प्रॅक्टिकल. म्हाका दिसना तसो फायदो जायत BJPचो. हांवें म्हटलें अशें की आलेक्साचो पॉयंट आसा भितर. कित्याक सांग हाज्या पयलींची प्रमोद जर गणितां काडून जर पळयली जाल्यार काँग्रेसचो बालेकिल्लोच तो आनी त्या साश्टीच्या जिवाचेरूच काँग्रेस आतां मेरेन राजकारण करत येयला. म्हणजे विधानसभेचें म्हण किंवा लोकसभेचें म्हण इवन कॅबिनेटान सुद्दां जागे कशें दिवप हे काँग्रेस तेन्ना सगळे गणितां सालसेतीचेर आसताली तेंची. आतां वातावरण चेंज जाला.
तूं जर आतां पळयली जाल्यार गोवा फॉरवर्ड थंय पयलींच आसा पळय आं, गोवा फॉरवर्ड आसा थंयसर पयलीं, मागीर RGP आतां थंय घुसला. RGPचे विधानसभेची तूं मतां काडून पळय सालसेत तालुक्यांतली सेकंड किंवा थर्ड नंबराचेर बीन तो आसतालो, ताजो कॅन्डिडेट तेजो आसतालो. मागीर BJP थंय घुसला, नावेली म्हण, मडगांव म्हण, मागीर कुंकळ म्हण, आनी आतां तो कोण अपक्ष आहा आनी तेका काँग्रेसी कडेन ना. आतां तर नुवें सगळेच BJP जाले सर. सो हे जर सगळी जर हे जर पॉलिटिकल पार्टीची जर पळयली जाल्यार काँग्रेस तो बालेकिल्लो म्हणपाचे दीस आतां वयतले अशें म्हाका दिसता. जे तरेन RGPचो कॅन्डिडेट ताणें दवरला, जाहीर केला, जेन्ना ही मतां स्प्लीट जातली, ती मतां असो विशय न्ही की काँग्रेसी कडेन वयतली म्हूण धरूं नाकात तूं. आम आदमी पार्टीचे थंय लोक आसात बरे आसा, पूण तो RGP आहा थंयसर एक, आनी तो गोवा फॉरवर्ड आहा थंयसर एक. सो हे आतां कितें करतले पळय तेजेर डिपेंड आसा. सो RGPचो कॅन्डिडेट जर वोट काडीत फाल्यां एक 30,000 सुद्दां वोट काडीत जाल्यार तुका आनी कितें उरलां तुमचें? हय. सो हो बालेकिल्लो उरोंक ना. आलेक्स म्हणटा सारकें आसा, काँग्रेसचो बालेकिल्लो उरोंक ना, पूण तो BJPचोय ना. हय, तो मिक्स जातलो आनी RGP हेतून हेंचो घात मारतलो. एक गजाल म्हाका दिसता पॉलिटिकली आतां तो BJP क्लियर आसा, तांकां तो स्वताचो बालेकिल्लो बी करपाचो ना. ताका खबर आसा म्हणून तांकां फक्त तो तुगेलो काँग्रेसीचो बालेकिल्लो दवरपाचो ना. शक्य तितलो ते फडाफडीची तो राजकारणां करतलो. आनी म्हाका दिसता की जर RGP जर स्ट्रॉंगली जर हे करीत जाल्यार RGP हेतून वोट स्पॉयलर जातलो. ट्रायंग्युलर कॉन्टेस्टा भितर तुगेले ही विचित्र परिस्थिती जावपाक शकता. दुसरो विशय जो आसा व्हेरी इंट्रस्टींग जयल तो म्हळ्यार ह्या कॅबिनेटाक जो आयलो ऑर्डिनन्स, टुरिजम ऑर्डिनन्स, जंय गव्हर्मेंटान अशी